सरकार दिना, सरकार आपल्या जाय तें करता. आतां 39A कितें थिंग मिनिस्टर आनी चीफ कावन्सिलर तुगे दोंगर आहा तो फाल्यां प्लेग्रावंड म्हण जाल्यार तो प्लेग्रावंड तुज्यान काय करूंक जायना. तेजेर झाडांय काडूंक जायना, फळांय काडूंक जायना, थिंग तुज्यान वचोंकूय जायना. तें प्लस कोण आनी कोण ढेली चेन्नई थिंगे हें तुमकां बरें काल सकाळी आसा जावन तुमी घरा आसतना शेवाळे हाडले आनी घर पडले आनी पांच सात म्हयने आमकां कामत आहा तुगे घर म्हाका पाणी पाणी येईल म्हणून हे सब वस्तू आतां गोंयांत जाले. हे मुगे 50 स्टोरी न्हू, दीज आर ताजे फॅक्ट्स. सो ही प्लॅनिंग केलें इतू लोक वावुरलो झगडी जाली पण मुगे प्लॅनिंग पण तुगे पळय सेटलमेंट करपाचें, सेटलमेंट करपाक जाय म्हणल्यार कोणाक गांवची बायलांनी आमकां आनी आमगे भुरग्यांक आमी प्लॅन केलो फकत 10 वर्सां म्हणल्यार लोक म्हाका मारून पासून येयलो चिटी डबल बडयलो म्हूण म्हाका. अरे तुगेलो प्लॉट तुज जिवाकू आतां जाय तो तूं प्लॅन कर 10 वर्सां मागीर तुगे चेडो चेडू व्हडली जातकीर तेंका जाय तें ती कोण दी हें प्रोविजन वता म्हणल्यार पयलीं सगलें सेटलमेंट करून तुमी गेले तूं पायता न्ही. आनी फार्मर्सान कित्याक अशें कन्फर्मेशन मेळचें म्हणून ताका लागून एक रिक्वेस्ट म्हजो हें घेवचें कंपन्सेशन कितें मेळचें म्हणून आमगे फार्मर्साक त्या पिड्यार जालें ताका. ओके सो हे रेजोल्युशन पास करतो सगळे डिपार्टमेंटाक PWD, WRD, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. सो एनी प्रोजेक्ट मिन्स प्रायवेट प्रोजेक्ट जावं गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आसूं लो लायन शेत करून घेवची न्हू म्हणून एक मागणी आसा. सो शेतकाराक लागून आज ग्रामसभेक फुडें सकयल लोक जालो आनी लोक खंय जाल्लो तो आयज चडसो आमगेले करंट मुद्दे नुवे गांवचे ते घेवन आमचे बरें गायले. लोकांनी पळय जे मुद्दे गायले ते चडशे म्हणटात ते दे वॉन्टेड टू अबॉलिश वॉट इज कॉल्ड एज 17(2) ऑफ द DCB Act आनी ऑल्सो सेक्शन 39A. चडशे फ्लडिंग बीन जालें नुवे आनी चडशे फिल्ड्स सायटी कन्वर्ट जालो. एक सिनियर सिटीजनान आमकां ऑलरेडी सांगिल्लें देखून दॅट अबाउट 68,000 एरिया इज ऑलरेडी बीन कन्वर्टेड इन नुवे विलेज which he pointed out to the villages of Doloi and of Fatehpur also. So seeing they are saying that those two sections have to be abolished. Besides that we had dog maintenance which has been created in the village ते कारणान लागून आनी ST SC स्किम्स कितें आहाय ते प्रोग्राम्स ते आमकां सांगचे म्हूण गांवांत ते एक एप्लिकेशन आशिल्लें. Also application with regards to Sangan which they said they opposed the having of the festival in the state of Goa which was unanimously passed and that's it. Most of these things and Romi Lipi lagun एक along with Devanagari scheme ते आमची स्पेशल स्टेटस दिवची ग्रांट दिवची. फार्मर्सांचे कितें डिस्कशन जाल्लें कॉम्पेन्सेशन फार्मर्सां लागून चड डिस्कशन जालें. फार्मर्सां लागून चडशें डिस्कशन जालें. फाटी आमचो एक रिटायर्ड एग्रीकल्चर ऑफिसर आसा आमच्या नुवे विलेजीन आनी ही हेज एक्सप्लेन टू अस की आमगे हुंवार घेवपाक येता तो विलेजीन आनी हे फाटी हुंवार जालो म्हणटाय तो 4 फाटी जालो म्हणून सांगिल्लें. त्या कारणाक लागून जायतीं शेतां एट द सेम टायम एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट इज टेलिंग अस टू हॅव मेकनाइज्ड फार्मिंग and at the same time government is also having to look at how this flooding is taking place. So that was been brought before us. Agricultural laws ते कारणान हांवें सांगलां आमगे पंचायतीन एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंटाचो मनीस बसता आनी ताका तुमी एप्लिकेशन हाडून दिवचें तें सांगलां. आनी हेंय सांगलां तेणी की गेल ते वर्साचें बी कॉम्पेन्सेशन आजून गव्हर्मेंटान पावोना. सो दॅट वॉज ऑल्सो द प्लीड ऑफ द ग्रामसभा ऑफ नुवे फॉर रिगार्ड्स टू द फार्मर्स. TCB सेक्शनाचे थोडे डिस्कशन जालें ना 17B आनी 39A डिस्कशन जालें. They are opposing to it. That is, they are saying that the filling up of all these lands has to be completely in conversion जाते आनी बंद करपाचें. They are opposing it because they are saying that चडशे प्रोजेक्ट्स येताय कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर्स यूज जाताय आनी फ्लडिंग बीन जाते ते कारणाक लागून. And they are saying 11th schedule of the constitution is not been taken into consideration where our suggestions have been invited but nothing was been put on to paper. That is what the Gram Sabha is saying. आमी जायते प्रस्ताव घेतले कोंकणी खातीर सानबनाच्या एगेन्स्ट एंड अगेन 17(2), 16, 39A आनी सगळ्या लोकांनी सहमतीन आनी एकजूटपणान युनॅनिमस डिसिजन रेजोल्युशन पास केला की त्या लोकांक आतां पळून आयिल्लें आसा आपल्याच्या बऱ्याक कोण चिंतता आनी आमकां कितें जाय आनी संविधानाच्या
तर्फे कितें आमकां हक्क आसा ताजेर आमी डिसिजन घेतला आनी त्या हाजेर आमी आमचें रेजोल्युशन मांडला. अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स वी हॅव अ रायट टू डिसायड फॉर आवर सेल्फ क्लीन एनवायरमेंट, वॉटर, disaster management, health, protection from elements of society like sunburn and all. This is not our culture, this is not our way, this is being pushed on us. People from outside Goa are teaching us that that is our festival. It is not touristic also, because tourists are nobody to tell us what we should do in our land. You see us for what we have, our own culture. आमचो शिगमो, आमचो क्रिसमस, आमची जात्रा, आमची फेस्तां, हे आमचे दायज आनी हे आमचे कल्चर. आमी सनबर्न केन्नाच आमचो कल्चर म्हणून मान्य घेवपाचें ना. तितूंत फक्त ड्रग्स, वेशा वेवसाय आनी सगळे स्वरूप येवपाचें आनी सगळें उद्ध्वस्त करपाचें. लॉ एंड ऑर्डर शांतकाय ना, नॉयज पोल्युशन, लावड म्युजीक एंड ड्रग्स. दीज आर द थिंग्स दॅट आय डोंट थिंक एनी सोसायटी वूड लायक. म्हाका दिसना हे तर तांकां जाय आनी इतल्यो स्टेट्स आसा तांकां थंय व्हरून ते करुनी. गोंयांत कित्याक हाडटा तुमी इतले लोक आमकां धुमाळो दिवपाक? आमी आसा ते आमी सुशेगाद आसा. एंड स्पेशली इन द सावथ गोवा हे फावटी हाडपाक तांचे कोट्यांनी पयशे दिवपाचे आसा सरकाराक आनी तांचे बाकीचे पयशे फारीक करूंक ना म्हणून ते आतां दुसरी जागो सोदपाक भोंवता सावथाक. That we are aware of, but we will not accept that sunburn. It is not Goa culture, not Goa tradition, not tourist puller at all. काजिनोगिरी इवन सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर बाबान सांगिल्लें ते काजिनो आपूण भायर उडयतलो, काडटलो, वेशा वेवसाय हे धंदे अशें सांगतालो. म्हणल्यार आतां ताच्याच दुर्दैवान BJP शासन हे आमकां आपणावपाक लायता ते आमी घेवचे ना. We will not accept it. And I'm happy that all Gram Sabha members unanimously passed a resolution which we want for our village and for our Goa. सेक्शन 17(2) आणि 39(a) असं त्याच्या नो याच्यावर किती इफेक्ट जातलो? सेक्शन 17(2), 39(a) आमकां कळून काय येना, आमी सोदून काडपाक जाय. कित्याक गव्हर्नमेंट आमकां कितेंच बरोबर सांगना. आज करेक्शन जाता, कोणे एप्लिकेशन दिला तांचें नांव खबर ना, सर्वे नंबर खबर ना, कितल्यो जागा ती खबर ना. म्हणटरी आमी RTI घालपाचें, म्हयनोभर रावपाचें झक मारीत आनी तें सगळें शोध लावपाचो. म्हणटरी हे चोरी करता म्हणून ते आमकां सरळ उक्तीपणान कशें कितें तें सांगना. आतां आमकां कळून आयला हेंचो फक्त भांडवलदार आनी रियल एस्टेट लॉबीक लाभ पावोवपाचो ह्यो सवलती करून दिता आनी कायदो हाडटा. आनी एकच मिनिस्टर आनी एकच खातें इतली नोटिफिकेशनां कित्याक काडटा वेळोवेळ? इतले तर लाखांनी स्क्वेअर मिटर तर गबन आशिल्ले. तुमी हो प्लॅन कॅन्सल करपाचो आनी नवो प्लॅन करपाचो. त्या मेरेन ब्लॉक ऑल दीज परमिशन्स दॅट आर गिवन फॉर कोंडाला एंड दीस वन एंड दॅट वन, लोदा एंड ऑल दीस, दे आर फायल्स शुड नॉट बी अप्रूव्ड. इफ यू डोंट हॅव प्रॉपर थिंग, तुजी जर इतल्यो मिस्टेकी आसा तो प्लॅन कसो पास केल्लो? त्या खातीर ते प्लॅन पास केला त्या लोकांचेर, त्या मिनिस्टराचेर, त्या गव्हर्मेंटाचेर तुमी कित्याक कार्यवाही केलो ना लिगल? तुमकां जर गोंयकाराचो इतलो मोग आसा, हाजेर कळटा की आतांचो PCP मिनिस्टर सारको आनी फटिचरपणां करून आमचे जमण्यो इको सेन्सिटीव स्पेशली हडप करता आनी गबन करता. इको सेन्सिटीव शेतां, न्हंयो, लो लाईंग फिल्ड्स, वेटलँड्स, CRG हे सगळें प्रोटेक्शन आसपा जाय. आनी दॅट इज गुड प्लॅनिंग. फ्युचरिस्टीक एंड सायंटिफीक प्लॅनिंग इज वॉट वी वॉन्ट. आमी मागतात बरे पैकी आमकां फुडले पिळगे आमची आमी भोगला तेच्या अर्धन तरी मेळ्ळ्या पुरो. हे सत्यानाश आमी मान्य करपाना. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.